सौम्या तुझे चरणी करच्या स्तुती आराधना आल्या बापा तुझे चरणी करच्या स्तुती आराधना देव तू आमचो बोधयार सर्पण करता नमस्कार देव तू आमचो बोधयार सर्पण करता नमस्कार जेसुराया मोकाळ इष्टा करता स्तुती आराधना जेसुराया मोकाळ इष्टा करता स्तुती आराधना जीवनासाय आमच्या काळजान सर्पण करता नमस्कार जीवनासाय आमच्या काळजान सर्पण करता नमस्कार जेजू सौम्या बोऱ्या गवळ्या करता स्तुती आराधना जेजू सौम्या बोऱ्या गवळ्या करता स्तुती आराधना पातक्यान सोथाय हिंडा काढताय सर्पण करता नमस्कार पातक्यां सोथाय हिंडा काढताय सर्पण करता नमस्कार हालेलुया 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 सर्गिंतान देवन आयिल्लो शिवो उंडो आमचे मुखार उंड्या रूपार प्रसन्न जाल्ल्याचे सुख तकले बगावन ताका आराधन करया ताच्या नामाक आमी सरपडवया ताचे पवित्र नाम आमी वाखणुया सर्गानी संसार रचल्लो तस्सो जेजू म्हज्या आनी तुज्या बऱ्यापणा खातीर आपलें देवपण ताणें सांडून आमचे बरी तो मनीस जावन ह्या संवसाराक देवून आयलो त्याचे सुख सगळ्या आमच्या काळजान सगळ्या आमच्या मनान सगळ्या आमच्या सक्तीन सरपडोन
नमान करूया, आराधन करूया, ताची स्तुती करूया, ताचे नाव आमी वाखणुया, ताचे तावन आमी जोड घेतल्या सकड उपकाराक अर्घां दिवया. स्तुती महिमा आराधनाक पावो चल्ल्या जेसू. तुका आमी सरपडोन नमान करता, तुझे पवित्र नाम वाखणता. तुवें केल्ल्या सर उपकाराक अर्घां दिता, तुझी स्तुती करता. आमच्या जिणेच्या हर एक घडी म्हणले बरी तुवें आमकां राखलाय, सांबाळलाय, सबार विघ्ना अनवारांतले आमकां राखून वेलाय. आनी आज प्रत्येक रितीन तुज्या पांयां तळा आमकां आमचे नाव काण तुवें आपयलाय जेसू. जावं तुका अर्घां, स्तुती, महिमा, वाखणी. अर्घां तुका सुमयान जेसू, अर्घां तुका सुमयान जेसू, महिमा तुका सुमयान जेसू, महिमा तुका सुमयान जेसू, वंदितां तुका सुमयान जेसू, वंदितां तुका सुमयान जेसू, आराधन तुका सुमयान जेसू, आराधन तुका सुमयान जेसू, स्तुती तुका सुमयान जेसू, स्तुती तुका सुमयान जेसू, वाखणी तुका सुमयान जेसू, वाखणी तुका सुमयान जेसू, मंगळाप तुका सुमयान जेसू, मंगळाप तुका सुमयान जेसू, महिमा तुका सुमयान जेसू, महिमा तुका सुमयान जेसू, अर्घां आराधन तुका सुमयान जेसू, अर्घां आराधन तुका सुमयान जेसू, स्तुती महिमा तुका सुमयान जेसू, स्तुती महिमा तुका सुमयान जेसू, भोगोलशितां तुका सुमयान जेसू, भोगोलशितां तुका सुमयान जेसू, वर्णितां तुका सुमयान जेसू, वर्णितां तुका सुमयान जेसू, महिमा दितां सुमयान जेसू, महिमा दितां सुमयान जेसू, तुझे नाव होगोलशितां सुमयान जेसू, तुझे नाव होगोलशितां सुमयान जेसू. हालेलुया, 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 स्तुति तुका, अर्घां तुका, आराधन तुका, महिमा तुका, वंदनशीलता तुका, वंदितां तुका. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया, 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 हालेलुया. बापान तुमकां आपयले करीत तुमी म्हजे सरशी येवंक शकचे नात. जो कोण बावर्तान म्हजे सरशी येता ताका हांव केदींकच पयस करीसो ना म्हणटा सोमी जेसू. उंड्या रुपार आमचे मोदगात हजाराच्या सोम्याक काळजांताम स्तुती महिमा अर्घां दिवन ह्या आराधनांत भाग घेता आसतना परत्यान आमकांच सोम्याच्या हाती आमी समर्पीत करया. आमची सगळ्यो राटावळी देगेक दवरया. व थोडो वेळ सोम्यांतय आमची मोत खंचोवन सगळ्या आमच्या काळजान, सगळ्या आमच्या मनान, सगळ्या आमच्या सक्तेन ह्या आराधनांत भाग घेवंक सोम्यान आमकां दिवचो संदेश तो स्वीकार करूंक जाय असली कृपा सोम्यातावन मागोवन काण घेवया. ह्या सगळ्या हप्त्यांत सोम्यान आमच्या जिवितांत केल्ल्या सर उपकाराक एक एक उपकार आमच्या मोतयेक हाडून सोम्याक आमी अर्घां दिवया. कित्याक आमी दिवच्या अर्घांच्या स्तुतेर तो सोमी हजार आसा. काही दोग या तेग म्हज्या नांवान सांगाता मेळटात की तांच्या सांगाता आसा म्हणून सोम्यान आमकां बसयला. तर सोम्याच्या त्या उतरां थंय बोवार्थ दवर. सगळ्या आराधनांत ताची स्तुती करून ताका होगळीक दिवन ताका महिमा दिवन
हे आराधनांत भाग घेवंक जाय असले करपा सोम्यालाची मागोन काण घेवया कित्याक सोम्यान आमकां सांगलां तुमकां अनाथ जावन हांव सोडनो आसना तुमकां धैर्य दिवच्या त्या पवित्र आत्म्याक हांव तुमचे थंय धाडटां तो तुमकां बळ दितलो तो पवित्र आत्मो तुमचे थंय आयिल्ल्या वेळार तुमकां मागोवंक तो सगत दितलो तुमची जिणी तो उक्ते करतलो तुमच्या जिणयेंत परिवर्तन तो हाडटलो तर सोम्या लागीं मागोवया सोम्या आमकां मागोवंक जाय आमी आबल जावन आसाव धाडट्या तुज्या पवित्र आत्म्याक आमचे मोदें आमकां सक्तेन बरोवंक बळवंत करूंक तुज्या संगाता वो वेळ आमी करसूंक जेजू आमकां तुज्या आत्म्यान बर सक्तेन बर आमची जिणी बदलूंच्या पवित्र आत्म्या आमचे थंय देवून ये जेजू थंय आमची मोत कणसोवंक आमकां आदार दी ये पवित्र आत्म्या कशें संवसाराचें रूप तुवें नवें केलें गी आमची जिणी नवी करूंक आमचे मोदें देवून ये पवित्र आत्म्या सर्गीच्या राजाचे कुर्बेजरी देवून ये बेगीन तो मोगाजरी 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 सताच्या आत्म्या सतमाका शिकय निधीच्या सूर्या उजवाड फांकय सताच्या आत्म्या सतमाका शिकय निधीच्या सूर्या उजवाड फांकय सर्गीच्या राजाचे कुर्बेजरी देवून ये बेगीन तो मोगाजरी सर्गीच्या राजाचे कुर्बेजरी देवून ये बेगीन तो मोगाजरी दोळे आमचे दांपया दोनी हात आमच्या काळजाचेर दवरया त्या पाराक्लिताक आमचे मोदें स्वागत करया त्या निधीच्या सूर्याक सोडवून दिवच्या आनी आमकां जोर पिडेशी डेंटले मुक्त करच्या आमकां बळ दिवच्या त्या पवित्र आत्म्याक आमी स्वागत म्हणया धैर्य दिवच्या आत्म्या बेमोचे दावंडाय झुजोवच्या आत्म्या कंत मोजे निवराय धैर्य दिवच्या आत्म्या बेमोचे दावंडाय झुजोवच्या आत्म्या कंत मोजे निवराय सर्गीच्या राजाचे कुर्बेजरी देवून ये बेगीन तो
मोगासरी सर्गींच्या राजाचे कृपे सरी देवोन ये बेगिस्त मोगासरी देवाचे रूप जाल्ल्या दैवीक आत्म्या सर्गीच्या राजाची वाट म्हाका दाखय देवाचे रूप जाल्ल्या दैवीक आत्म्या सर्गीच्या राजाची वाट म्हाका दाखय सर्गीच्या राजाचे कृपे सरी देवोन ये बेगिस्त मोगासरी सर्गीच्या राजाचे कृपे सरी देवोन ये बेगिस्त मोगासरी हालेलुया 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 Sansuvanchel Sovo अध्याय वळ 47 सतस हांव तुमकां सांगता जो कोण सत म्हणटा ताका सासनीक जिवीत मेळटा हांव जिविताचो उंडो तुमच्या पुर्वजांनी अरण्यांत मन्ना केलें तरी ते मोर्न पावले पूण सर्गार्थान देवन आयिल्लो उंडो तसलो न्हय कोणी तो कांयच जाल्यार तो मोरचो ना आऊंस तो सर्गिंतान देवन आयिल्लो जीव उंडो वो उंडो खाता सासनाक जियेतलो संवसाराक जिवीत मेळच्याक हांव दिता तो उंडो मोजेंस मास Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 सर्गिंतान देवन आयिल्लो जीव उंडो जेजू ख्रिस्त आध्यात्मिक जिणयेची व्हडली आस्त सर्गिंतान देवन आयिल्लो जीव उंडो जेजू ख्रिस्त आमच्या आध्यात्मिक जिणयेची व्हडली आस्त ख्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयणीनो ऑगस्टच्या 4 तारखेर कलेंगी एक असरये तुमच्या यूट्यूबार तुमी वाचल्लें उडास आसा गी ऑगस्टच्या 4 तारखेर एक असरये घडलें खंय केरळांत मोगाशेनो एर्नाकुलम माधवना सेंट सेबास्टिन कॅथोलिक इगर्जेंत 10वे क्लासीचें भुरगें आग्ना पवित्र एवकरिस्त ताणें हातांत घेतलो हातांत घेता आसतना ताची दिश्ट त्या पवित्र एवकरिस्ताचेर कंसली उंड्याच्या मोदेगत एक रक्ताचो कत ताका दिसोंक लागलें ताका दोतोन शिकोवच्या सिस्टरा लागीं ताणें दाखयलें आनी
तो कुमगार ताणें जिबेर दवरलेंच. तो कुमगार जेजू क्रिस्ताचें मांस जावन काळजाचें रूप घेतलें. सेंट सेबास्टिन फेर्गेजसो बिगार फादर सेबास्टिन पट्टपरंबेल ताणें हें देखलें आनी वेरापोली आर्चबिस्प जोसेफ कलितपरंबेल थंय येवन इगर्जेक येवन पावलो आनी तें उंडो आसलें मांस जाल्लें ती पवित्र एवकरेस्त ताणें सडीत अध्ययना खातीर व्हरून गेला. आजुनूय ताचे विशयेंत कांय माहीत आर्चडायोसीस जावन आमकां मेळूं ना, पूण त्या भुरग्याचें संदर्शन तुमी टीव्हीर पळोवंक शकल्यात. कित्याक म्हळ्यार तें जावन नासलें जाल्यार ताणें संदर्शन दिवंक साध्य नासलें. आनी पाद्राबा येयला, आर्चबिशपा येयला आनी प्रत्येक रितीन आमी तिकेशी आमची मोत तिकेशी आज क्वेश्चनिंग करचें आसता. वयगी न्ही? खंयचें दावेचें भुरग्याकी भायलें मांस हाडून त्या सर हें करूंक जायना, तांतूं खेळोवंक जायना. खंडिती तें असर हें जालां. कित्याक जेजू परत्यान परत्यान आमकां येवकरेस्त मुखांतर सांगता, हांव जिवो उंडो, हांव जिवंत आसा, तुमचे मदगत आसा, तुमचे थंयच आसा, हांव तुमचे तावन पयस वचोवंक ना. हांव जिवीत दिवचो जिवो उंडो जावन आसा. कित्याक म्हळ्यार मोगाचेनो खंयच्या वस्तूक जीव आसा गी ते मात्र जीव दिवंक शकता. आज सबार जण मरतात. वयगी न्ही? मरणाक कांय रजा ना. वयगी न्ही? मरणाक रजा दिवंक ना. मरण एक्टीव जावन आसा. पूण सोडीत जण पिडेंत वळवळते आसात. वयगी न्ही? वय मेल्या उपरांत कांय यूज आसाय ना. मरण काडचें म्हणटात. वयगी न्ही? मरण दवरचें म्हणटात ना, मरण काडटात. आतां इतलीं जाणां मरता आसतना इतले किडन्यो आसात, इतले हार्ट आसा, इतले लिवर आसा, कितले जण लिवराच्या प्रॉब्लेमांत आसात, कितले जण हार्टाच्या प्रॉब्लेमांत आसात, कितले जण किडनी फेल जाल्ले आसात. आतां मेल्ल्यांची किडनी काडून हुशार नातल्यांक बस येत न्हय गी? जाता गी? मेल्या उपरांत कांय प्रयोजन ना. सायन्स आमकां सांगता ब्रेन डेड जावन विश्व जिवंत आसल्यार कुटुंबाच्यांनी परमिशन दिल्यार तें काडून स्पेशल एक मिशिनांत घालून ऑपरेशन करयेत. ते पार्ट जीव आसोंक जाय. पार्ट मेल्यार जीव दिवंक जायना. पळया, जीव आसल्यार मात्र जीव दिवंक शकतात. म्हणटा आसतना मोगाचेनो पवित्र एवकरेस्त जेजूनच आमकां दिल्लें गिफ्ट जावन आसा. हें गिफ्ट कशें दिलें गे म्हळ्यार तुमकां भुरगीं आसात मुगारा? आसात न्ही? तांकां एक सवय आसा, तुमचे बर्थडे येताना तुमकां एक गिफ्ट दिजे म्हणून. वयगी न्ही? पप्पाचो बर्थडे येताना, मम्मीचो बर्थडे येताना तांणी गिफ्ट हाडचें आसा. पयशे कोणें दिवचे? वयगी न्ही? चिंतून पळया, पप्पाचो बर्थडे, पप्पान 500 रुपया हांकां दिवचे आनी हेचे पप्पाच्या पयशांनी गिफ्ट हाडचे, पप्पाक दिवचे. पप्पा की बारी खुशी दुवेन गिफ्ट दिलें म्हणून. मम्मी की बारी खुशी, मम्मीच्या कपडाचे भितर रावले तर मम्मीन काडून दुवेक दिलें. दुवेन वचून एक कप पाडलें. मम्मी हे म्हजें कप तुका. काले म्हजें कप. मम्मीन 500 रुपया दिल्ले पूर. तशेंच जेजू आमकांच ताकाच गिफ्ट जावन दिता. आमी ताका स्विकार करून परत्यान जेजूक आमी गिफ्ट दिवचें. आमचें म्हणलें कांय
ना देवानंत आमकां दिल्लें म्हळ्यार मोगाच्या भवन आनी भयणीनो तो सर्गीन तावून देवोन आयलो आमचे पासोत आमकांच दिवंक ताणें ताकाच खाली केलो सर्गीन तावन देवोन आयिल्लो जिवो म्हणडो आमकां जिवीत दिवंक ह्या संवसाराक आयलो म्हणटा आसतना मोगाच्या भावान आनी भयणीनो हो जिवो म्हणडो आमी जिवितान खऱ्या भावार्थान स्वीकार केल्यार मात्र आमकां जिवीत दिवंक शकता प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड ताकाच ताणें मोडण आमकां दिलें कित्याक देवान ताकाच मोडण दिलें म्हळ्यार आमचें एक सरनेम आसा कालें आमचें सरनेम आल्कोंद म्हणटा आमी कोंकणींत वैगिनी तें खंय तावन आयिल्लें पुर्वजां तावन वैगिनी पिंटो हांवें दवरलें न्ही म्हज्या बाबाच्या बाबाच्या आबाच्या काळा तावन पिंटो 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 आयलें थोड्यांचें सोज थोड्यांचें डिसोजा आनी थोड्यांचें पिरेर कर्नेलियो करवालो म्हाका पिंटो दवरून दवरून पुरो जालें फाल्यां तावन सोजा दवरया म्हळ्यार जाताय ना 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 तें जायना थोडी बायल मनशां चेंज करतात हय की न्ही गोवाच्या पिरेर जाल्लें सोजा जाता सोजा जायना ती पिरेरात आसतात प्रेज द लॉर्ड तशेंच आमी मनीस जावन ह्या संवसाराक आयल्या म्हळ्यार आमी एक सरनेम घालूंक खंयचें सरनेम कोताय तें सोजा पिंटो न्ही आमी मनीस जावन ह्या संवसाराक आयल्या उपरांत आमकां एक सरनेम आमच्या सांगात येयला तुमकां खुशी आसोवन दी खुशी नासतना रावोन दी तें सरनेम तुमी घालूंक आसा खंयचें क्रिस्तांव न्हय बाबा तें आसल्यार म्हणे तें सरनेम म्हणे बऱ्या रितीन घाली येता आसलें हांवें आनी तुवें घालचें सरनेम कालें गोताय आतां फादर रोमन पिंटो न्हय फादर रोमन पातकी जसिंता पातकी मेल्विन पातकी म्हजें आनी तुजें व्हडलें सरनेम कालें पातकी हें पातकी सरनेम काडूंक सोमी जेजू क्रिस्त आमचे मोदगात मनीस जावन आयलो त्या खातीर तो पळय रोमाकारांक बरयल्लें पत्र 5 अध्याय 8वी ओळ आमकां सांगता आमी पातकी जावन आसतनाच जेजू क्रिस्त आमचे पासोत ताचो जीव ताणें समर्पिलो आमी पातकी जावन आसतनाच आमी पातकी म्हणलें सरनेम आमच्या सांगाता आमी घालतनाच जेजू आमचे पासोत आमकां जिवीत दिवंक तो ह्या संवसारी आयलो प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड तर जेजू आमचे पासोत कित्याक मोडटा ताकाच कित्याक तो मोडटा कित्याक म्हळ्यार थोडे फावटी थोड्यो वस्तू मोडल्यार मात्र ताचें मोल चड जाता वय की न्ही आतां पळय रूख तसो जाल्यार ताका तितलें मोल ना तो रूख मोड ताचें बागील केल्यार दारवंत केल्यार ताचें मोल एका रुखाचें मोल एका दारवंताक फिक्स करतात वय की न्ही मोल चडता म्हणटा आसतना आमचें मोल चडोवच्या पासत जेजू आमच्या मोदेगात जिविताचो उंडो तो जालो आमचें मोल आमकां नवें मोल दिवच्या पासत तो जिविताचो उंडो जालो तर मोगाचेनो आमचे पासत आपणाकच म्हण दिल्ल्या सोम्याचो अनुभव आमकां जाला गी सबारपटी येवकरिस्त विशयांत आमी
तितलें आमचें करून घेवना आमी पळया सदांची ब्रेकफास्ट कोणी पुणी उडास दवरतात ती हां सदांय मुटलींत केल्यार कोणाक म्हणी उडास आसाय हां ना आणि खाऊनचे खाऊनच असतात कांय तांचो एक्सपिरियन्स कांय ना सदांचे चित्रांना सदांचे सज्जिगे केल्यार गाबा गाबा खातात भायर येवन कालें ब्रेकफास्ट आज ब्रेकफास्ट मुटली 10 ऑगस्टाच्या 15 तारखेर केल्ली पातोळी पळय सकाळी केल्यार सांजेरी उडास उरता कित्याक अप्रूप करची वैगिनी अप्रूप करची आनी ती केल्ले स्वादी तोंडांत इल्लो वेळ उरता अप्रूप गोड नारळ आनी घालून मदगत करनासता न्ही पूण आमकां साबारांक कालें जालां म्हळ्यार आमी संवसो सदांचो कुमगार पळय सदांचो जाला तो आमचे पसत ताकाच मोडण दिता पूण आमची जिणी ताचे पसत आमी मोडण दिवंक इन्कार करता त्या देखून एवकरिस्तचो अनुभव आमकां सबारपटी जायना आमी तो अनुभव जायचे जाल्यार जिविताचें उतर आयकचें पडटा आज आयकोवचें तितले पेशंट्स आमकां कोणाय की ना वैगी न्ही आयकोवचें तितलें ना तुमचें पळया जाय जाल्यार युट्यूबार सेर्मांव सुमार येतात 1 घंटे 2 घंट्याचे सेर्मांव येतात 2 घंटे कोण पळयतात तांकां 2 घंटे पळोवंक जायना म्हणून थोड्यांनी कालें केलां ल्हान करून मदगत्त शर्मावाच्या मदगत्ताचें एक ल्हान उदाहरण काडून शॉर्ट घालून सोडटात आज सबारांक शर्माव म्हळ्यार 1 मिनटाचो म्हणून 1 मिनटाचो शर्माव ताका 1000 कमेंट तांकां दुसरें कांय काम आसना बेश्टे कमेंट बरोवन घालची 1 मिनटां कित्याक म्हळ्यार हांकां 2 वरांचो शर्माव आयकोवंक तितली पेशंट्स ना आयच्या पिळगेक ना म्हणया कित्याक म्हळ्यार आयच्या पिळगेन 3 वरांचे फिल्म पळोवनचे पेशंट्स ना तुमकां आसा व्हडांक तुमकां इल्लेशें आसा कित्याक म्हळ्यार तुमी एंटेनांत फिल्म पळयल्लीं ग्रायकां मोबायलार फिल्म पळयल्ली न्ही एंटना तें एक पळय चार पायप घालून वयर घालून गुंडावन पळय अशें करून पळयताले कित्याक म्हळ्यार दोळे तिशीन केल्यार तें सीन दिसनातलें गेरे मात्र दिसतालें ताच्या इड्यांतल्यान पळोवन 3 घंट्याचें फिल्म बसल्ल्या जाग्यार ते अशेंत पांय दवरून पळयताले तितलें पेशंट जाल्लें आतांच्या भुरग्यांक जावन दी आतांच्या पिळगेक जावन दी पेशंट ना कित्याक म्हळ्यार 1 मिनटाचोच व्हिडिओ तांकां 1 मिनटाचो पळयल्या उपरांत दुसरोच पळयची लांबाई करची संवय ना आज आमचें कालें ती मेमोरी आनी आमची कॅपॅसिटी पुरो देंवल्या 1 मिनटाक देंवल्या त्या देखून व्हडली 2 घंट्याची मिसां 45 ना 5 मिनटांनी मीस मूग जाल्यार भारी बरें म्हणटात आनी खंय पुणी 5 मिनटांनी मीस तो पात्र मूग दिता म्हळ्यार थंय फुल्ल लायन लांबाई नाका आमकां आज संदेश नाका कळ्ळें इल्लेशें संतोश आमकां करूंक जाय तें मात्र सोदतावने आसतना खंय पुणी आमकां तोपचें तसलें कालें म्हण संदेश आसा जाल्यार तो ऑफ तें पळोवंक नाका आमकां कुरीस वोवंचो नाका आमकां असर्यां जाय खंय असर्यांत तें आमी पळयता तेंत आमकां कांय कामाक घालता जाल्यार तो संदेश आमकां कांय तोपता जाल्यार तो आमी पळोवंक वचना प्रेज द लॉर्ड तशेंच मोगाचनो आज आमी आयकता कशें थोडीं आयकतात तांतूं कालें सुकागे म्हणून सोदूंक थोडीं आयकतात घरा पुरा पळया सैरीं दैरीं येता आसतना सैरीं दैरीं तुमच्या घरा फंक्शन पुरा आसल्यार पळय मावशी एक उलयता ना बाप्पानी एक उलयता मामानी एक उलयता पुरा आयकता केदोळ म्हणसर सांजेर 7 वरां म्हणसर 7 जाताना सकाळीं हांव आयकल्लें पुरा काडटा ताणें सकाळीं सांगल्लें तें सामांगी हांवें आयकोवना म्हणना आयकल्लो वगोत रावलो कित्याक 7 वरां उपरांत दुसरोच गेला पोटा भितर त्या दाळा भायर पुरो दुसरें पुरो येता सूख सोदून काडूंक मात्र आयकता आमी दुसरें थोडीं आयकतात
कशें पळय कालें करचें सांग आयकचें पडटा म्हाका कांय उलोवंक अवकाश ना आयकता आनी थोडी आयकतात तुज्या केसड म्हाका वता या तुवें घालें सांगचें जिनिये परिवर्तन पसत आमी आयकोवचें आज उणें जालां त्या देखून जिसू क्रिस्त म्हणटा पळया हांव जिवीत सोबुंडो जो कोण म्हजे सरशी येता ताका हांव जिवीत दिता तर बोवाडतांत आमी येजय येवकरिस्त विशेंत आमकां सबार सवालां आज आसात सबार सवालां आसात पॅलेस्टिनाचो आर्च बिशप गाजाचो आर्च बिशप सामसोन ताका एका मुस्लिमान 3 सवालां विचारलीं काय साहेबानो तुमी म्हणटात वो उंडो आनी हे वायन जेजूची कूड आनी रगत तर वो उंडो आनी वायन जेजूची कूड आनी रगत कशें जाता ताका बेसपो म्हणालो खंय तूं जल्मताना केदो व्हडलो आहलोय येदोत आहलोय मो आतां वाडलाय मो कसो वाडलोय हांव जेवलो हांव खाण केलां तर खाण केल्लें कालें जालें वय हांवें केल्लें खाण रगत जालां त्या देखून हांव वाडलां तर प्रकृतीकत तुवें केल्लें खाण रगत जावन परिवर्तन करचें सकत आसल्यार ही प्रकृती रचुल्लो जेजूक उंडो आनी वायन ताची कूड आनी रगत करूंक जायना गी जाता गी ना जाता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया तर ओके वो उंडो आनी वायन जेजूचे कूड आनी रगत जालें म्हणचें त्या उंडो केदो व्हडला ल्हान न्ही तर त्या ल्हान उंड्या भितर येदो व्हडलो जेजू कशें रिकता तुजे दोळे केदे आहात येदे आहात गी बेगीन थोड्याचे येदे आस ओके वाटारल्यार मात्र आतां दोळ्या भितर तें एक कळेंत कलरा न्ही तें केदें व्हडल्या येदे हांव गी ल्हान न्ही ताचे भितर आनी एक आसा ल्हान वय गी न्ही तुमी एका गुड्यार रावल्यार सगळो संवसार तुमच्या दोळ्या भितर येता गी ना ते ल्हान दोळ्या भितर येता गी ना तर येद्या व्हडल्या उंड्या भितर तो जेजू येवंक जायना गी जाता गी ना जाता ओके तेय ओके आतां तुमच्या सिबोरियमांत 1000 उंड्यात ओके 1000 उंड्यात एका उंड्यांत जेजू नासचें ओके तुमी म्हणटात हर एका उंड्यान जेजू भितर आसा तें कशें आतां सकाळीं येताना तुमी आरसो पळयलो गी खंयचें पळयना जाल्यार तें एक पळयतात वय गी न्ही पळयला गी ना थोड्यांच्या घरा तांच्या हायटा तितलो आसा वय गी न्ही कितलीं जाणां दिसलीं ना तूं एकलीत मो आतां घरा वचून कालें करा गोताय तो हारसो खण्ण धरणीक मारा कितले पीस जायत हजार पीस जायत गी ना 25 जायत गी थोडी ओमतें पडोवंक पुरो तें करेक्ट करा हारसेचें पंद वयर करा आनी बागोवन पळया कितलीं जाणां दिसतात आतां सगळो आसतना एकच दिसताल्यात तुमी वय गी न्ही आतां तो आरसो फुटयल्या उपरांत केद्या ल्हान पिसान ती तुमी दिसतात गी नात सगळे दिसतात गी नात तशेंच जेजूय सगळ्या रितीन खंयचे कितल्या आदल्या रितान तूं येवंक सकता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया तर मोगाच्या भावांनी भयणीनो सोमी जेजू आमचे पसोत ताकाच खाली कर्ण आमचे मोदगात आसा जाल्यार ताचे थंय आमी उदंड मापान बोवाडत दवरून ताका स्विकार करूंक जाय त्या देखून कोण तरी पावोन नातल्ले बरी तो स्विकार करता जाल्यार ताचो अनुभव ताका मेळ्ळा ना
म्हणटा आसतना मोगाच्या भावान आनी भयणीनो आमकां सगळ्यांक गोत्ता आमी कितें खाता ताचे बरींत जाता वय की न्ही आमी कितें खाता ताचे बरींत जाता मांस खातात न्ही तुमी खंयच्या खंयच्याचें मांस केलां वय सगळ्याचें मांस खाता आमी पूण थोडे फावटी पळया आमची जिणी ताचे बरीत जाल्या आमी खावचे खंयचें मांस पळय ताचे बरीत आमची जिणी दिसता पळया सैरीं दैरीं आयिल्ले दीस कुंकडाचें मांस करा ते 2 पडी काबाब जावन दी सुक्का जावन दी 65 जावन दी 75 जावन दी 2 पडी भितर गेल्लेंत उस्तूंक सुरूत कुंकडाची तबूत उस्तूंचेंत जेस्सी कालें जालें जेस्सीक खंय ताणें कालें जेस्सीचो पूत तशें खंय वेरोनिकाचो पूत थंय गेला खंय ताणें अशें खंय न्ही आमकां काल्याक हाल्लें वयर पोंदा उस्तून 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 कांय मेळ्ळें जाल्यार आमकां काल्याक हांवें सांगलें म्हूण सांगनाका मागीर आं उस्तून घाल्या मागीर पळयनासतना रावता ती प्रेज द लॉर्ड पळया कुंकडाचें मांस 2 पडी भितर गेल्ल्या उपरांत कुंकडाची तबूत आनी अप्रूप काजाराक वचून 2 बकऱ्याचे मांसाचे पडे खाल्यार बकऱ्या बरींत बे कालें सांगल्यार बे आनी आमचो क्रिस्तांचो बायलो गुर्त ते 2 ओबाच्यो पड्यो पोटा भितर गेल्यो दुकरा बरींत लळचेंत मागीर आमची वाट सोडून मुखार वचोंक आमच्यान जाय कितें दुकरा मांसाचो प्रभाव प्रेज द लॉर्ड पूण 9 वर्सां जावन आमकां 9 वर्सां जाता आमच्या जिबेर तो कुंगार दवरला क्रिस्ताची कूड म्हणून आमी आमेन म्हणून स्विकार केल्या पूण एक दीस पूण ताचे बरी जावंक आमच्यान जावंक ना जेजू क्रिस्ताचे कूड आनी रगत म्हणून आमी बावडतान स्विकार करता पूण ताचे बरी जावंक आमच्यान जावंक ना तर मोगाच्या बाबानो आनी भयणीनो जेजू आमचे संगी नातल्यार आमच्या जिविताक मोल ना आमच्या जिविताक मोल ना हर एकाकी मोल आसा भायर हर एकाकी मोल आसा पळया मेल्ल्या कुंकडाक कितले वय वय तुमकां पळयतना म्हाका कळटा तुमी मेल्ल्यांक कुंकड खायनांत म्हणून मागीर कालें तें आयत्यान ओमकाळान दवरलें तेन्ना नेता सावन दिवचें मेल्या उपरांत न्ही तुमकां दिवचें हां आतां इल्लें मोल उणें जालां दिसता हय की न्ही 150 म्हणत हां थंय बोर्ड आसा जीवंत कोळिगे 90 ರೂಪಾಯಿ सत्त ಮೇಲೆ 120 पळय जूत वर्चन जाल्यार 90 ರೂಪಾಯಿಗೆ मेल्या उपरांत 120 मेल्या उपरांत बकऱ्या मास काजारा गेल्यार मात्र आमच्या घरा हाडून खायना आमी कित्याक म्हळ्यार 700-800 रुपये मेल्ल्या उपरांत 900 रुपये दुकरा मास 300 मेल्या उपरांत फाल्यां हांव तूं मेल्यार पळया दुकोर मेल्यार 340 लेखान विकता बोकरो मेल्यार 600 रुपये कुंकोड मेल्यार फाल्यां हांव तूं मेल्यार इतले पुरो संवसार एक करता न्ही आमी हां मोलागी आमकां हां ना पयलें पळय 24 घंट्यान काडटाले आतां फ्रिज आयल्यार 4 दीस दवरतात 5व्या दिसा काडया कित्याक 7व्या दिसाच्या मिसाचें जेवण जेवचें न्ही वय आतां पुरा आतां कोले फास्ट म्हळ्यार म्हयनो जावचे पयले म्हयन्याचे मीस करन पुरा धुवन विसरोन सोडटात कित्याक म्हळ्यार म्हयन्या मुसर ताचो उडास काडचो नाका 7 दिसांनी म्हयन्याचे मुगदून वर्साचें
थोडे फावटी तिसऱ्या दिसाक वर्साचे मीस म्हणटात, मागीर येवंक आमकां फुरसत ना म्हण. पळया मनशाचें मोल, मनशाचें मोल इतल्याक देवलां आतां. जीव आसता म्हणसर एक रेट आसता तुका, वयगिनी तुजे कडेन आस्त बोदीक तें केल्लें इल्लें आसल्यार भुरगीं हुंकतात, नातल्यार तें मोली ना. घालच्या सिताक 100 उतरां, केल्लें खायना, खा आतां. केल्यार तुमच्या दोळ्या मुखार कोयती दोडणें काणत्यात ती गाळी जाल्यारय जायत, कांय करनासतना मरचें बरें. प्रेज द लॉर्ड. आनी हांकां ह्या दोगां भुरग्यांक समाधान करूंक सगळ्या वाड्यागारांनी येचें पडटा. केल्ल्यान आसता बदीक करना जाल्यार काली बापायक मात्र कोरोना कोरोना म्हण गाळी चवथीत न्ही आसतना गांवार आराम आसतात न्ही. प्रेज द लॉर्ड. तर मोगाचें न्हू, क्रिस्ताक आमी सांडल्यार आमकां मोल ना. म्हाका आनी तुका मोल ना. कित्याक आमच्या पातकी जिणयेक एक मोल दिवच्या पसत जेजू क्रिस्त आमचे मोदें मनीस जावन आयलो आनी उंड्या रुपार तो आमचे मोद घाता आयलो. कित्याक ताणें भांगरा रूप घेवयत आसलें ना, संवसाराची कॉस्टली वस्तूचें रूप घेवयत आसलें. कित्याक तो उंड्याचें रूप घेता म्हळ्यार आमकां हर एकल्यांकी उडास येवची वस्त खंयची, तो ग्रेस्त जावं दी दोबळो जावं दी, भांगाराचो उडास येताय ना. भूक लागतना उंड्याचो उडास येवचो. त्या देखून सोमी जेजू उंड्या रुपार, कित्याक सगळ्यांकी लागीं जावंक. एकादाळा भांगाराचें रूप घेतलो जाल्यार दुबळ्यांक जेजू मेळटो नातलो, ग्रेस्तांच्या हातांत मात्र आसता आसलो. उंड्याचें रूप ताणें घेतलें मोगाच्या भावान आनी भयणीनो. त्या देखून सोम्याक आमी सेवता आसतना, सोम्यातय आमी एक जाता आसतना आमी नवीं जाता. एवकरिस्ताचें बोळच तेंस आमकां नवीं तो करता, नवीं करून रचता. तर आमचे पसत मोडुल्लो तो उंडो, तो जिवीत असो उंडो, तें जिवीत आमचें करून काणगे जाय जाल्यार मोगाचेनो आमी खंयच्या रितींत तो कुंभार सेवता ते आमी उडास दवरूंक आसा. फावो ते तयाराय जावन तो उंडो आमी सेवता गे, देवाचें उतर आयकून आमी तो उंडो सेवता गी ना. हर एकले येतात कुंभार काणी घेवंक, आमी येता म्हळ्यार तसो अनुभव आमकां जायना. तर इतल्या वर्सांनी आमी हर एक मिसाच्या बलिदानांत कुंभार सेवला न्हय गी. एक पोटीपुणी त्या सोम्याचो अनुभव आमकां जाला गी. तो जिवीत असो उंडो म्हजे भितर येता, म्हाका तो जिवीत दिता म्हणलें आमी समजोवंक शकल्या गी ना. तर आज एक निर्धार करया, हर एक मिसाचें बलिदान सोम्यान आमकां दिवचें तें गिफ्ट जावन आसा, एक काणीक जावन आसा. ती काणीक आमी स्विकार करता आसतना आमकां संतोश जावंक जाय. कित्याक जेसूस ताकाच आमकां एक गिफ्ट जावन दिता आसतना कोणेय एक ल्हान गिफ्ट आमकां दिल्ल्या वेळार आमकां इल्लो म्हणी संतोश जाता. वयगी न्ही, ताणें दिलें न्ही म्हणून. आज जेजू ताकाच आमकां दिता आसतना खंडीत जावन आमचे थंय संतोश आसूंक जाय. दोळे आमचे दंप्या, आमच्या जिवितांत आमकां मोल दिल्लो जेजू हर एका मिसाच्या बलिदानांत उंड्या रुपार आमचे मोदगात येता. कित्याक आमचे थंय रावूंक, आमकां जिवीत दिवंक, आमकां नवें करूंक, आमकां दैवीक सक्तेन बरोवंक. आमी पातकी म्हणलें तें सरनेम आमचे तावन काडन सोडवण तुवें आपणायलां म्हणलें दाखोवंक जेजू आमच्या आत्म्यांत येता. ते आत्म्यांत येवनचो जेजू आमकां संतोश बरीत करून दी, आमची आदली जिणी परिवर्तन करून दी. हर एकले आमी हर एका मिसाच्या बलिदानांत भाग घेता आसतना
जेजू म्हजें कुटुंब नवें करूंक येता, म्हजें जिवीत नवें करूंक येता म्हणलो अनुभव आमचे थंय आमी समजून काण घेवन तो एवकरिस्त सेवूंक तसो जेजू आमकां ताच्या कृपेन बरोवन दी म्हणून मागया. आमकां सोमयाच्या हाती आतां आमी समर्पीत करया. हर एक फावटीन जेजू आमचे लागीं येता आमकां जिवीत दिवंक. जो सोबांचेल 10 अध्याय 10 वळ आमकां सांगता की आमी ह्या संवसाराक आयलां जिवीत दिवंक, खाली जिवीत मात्र न्ही, ह्या तेच मापान तें तुमकां दिवंक हांव आयलां. तर सोमयान दिवचें तें जिवीत आमचें करून घेवंक आमचें उणेंपण जेजूच्या हाती आमी समर्पण करया. आज ह्या पुणतळाक आमी आयल्या जावं देवाक अर्गां दिवंक थोडी आयल्यां जावंक पुरो. थोडी आपलें तेसावां घेवनूय ह्या पुणतळाक तुमी आयल्यात. थोडी तुमचे पिडे पसत मागोवंक आयल्यात. तुमचें उणेंपण जेजूक दिवंक तुमी आयल्यात. कितेंय तें जावं जेजू स्विकार करूंक तयार आसा. तुमी जेजूक दिवची ती काणीक जेजू स्विकार करूंक तयार आसा. स्विकार करन तो तुमकां खाली हातांनी धाडना, बदलेक ताच्या आशिर्वादान तुमकां तो भरता. ताच्या जिवितान तो तुमकां भरता. ताच्या सडवणेन तो तुमकां भरता. जे कितें ते सामा तुमी मागोवंक आयल्यात ते सक्रामेंतांत आसल्या जेजूक समर्पीत करात. जावंक पुरो तुमच्या कुटुंबाच्या संद्यां पसत मागोवंक आयल्यात, तुमचे पसूच तुमी मागोवंक आयल्यात, एका कामाच्या येसस्वे पसत मागोवंक आयल्यात, एका पिडेच्या कारणा निमती तुमी हांगा आयल्यात. जेजू जावन आसा आमचो सोडवणदार. तो आमकां केदींक रित्या हातांनी धाडना. आमी दोळ्यांनी दुखां काडून जियेजय म्हूण तो अत्रेगना. अबाकार आमकां ताच्या जिवितान तो भरता. भावार्थान सोमया थंय आमकांच आमी समर्पण करन. जेजून आमकां सगळ्यांक आपूण अभिशेक करीचे आतां आमी मागया. आमचे दोनी हात आमी वयर उबारया. हे उबारलेले 2 हात आमच्या मागण्याचो संकेत जावन दी. आमच्या रित्यापणाचो संकेत जावन दी. आमच्या अबलपणाचो संकेत जावन दी. जेजू तुजे मुखार हांव आयलां ह्या रित्या हातांनी. जेजूच्या कृपेन म्हाका भरूंक, तुज्या आशिर्वादान म्हाका भरूंक म्हाकाच तुज्या हाती हांव समर्पीत करतां. जेजू तुजे कृपेन म्हाका भर. म्हजें मागणें तूं आयक म्हणून भक्तीपणान मागया. हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वदोदरा सच्चा देवा आपले दोन्ही हात उबारून तुझ्या कृपेच्या बेसावा पसत मागच्या या भुरग्यांतय आणि ये आराधनाध्यक्षा एकल्यांतय तुझ्या कृपेचो पावस आशिर्वादाचो पावस वत म्हणून आमी तुजे लागीं मागता. तुझ्या कृपेन तांकां बरो, तुझ्या आशिर्वादान तांकां बरो, सोरी तुझ्या बेसावांनी तांकां भर म्हणून तुजे लागीं मागता. तुझे दैवीक आशिर्वाद सोमयान जेजू ह्या भुरग्यांचेर देवून येवून दी. सोर पिडेंतले सोर अणवरांतले ह्या भुरग्यांक राखून व्हरो. तुझे दैवीक सत्यान ह्या भुरग्यांक भर म्हणून तुजे लागीं मागता. हालेलुया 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 हालेलुया. सगळं आमी दिबेर पडया. सक्रामेंताचो आशिर्वाद आमी घेवंक तयार जावया. सोमेचा आशिर्वाद आमचेर आमच्या भुरग्यांचेर आमी मागल्या मागण्याचेर देव ते आशिर्वाद दिवं दी म्हणून गावया हे दावडा सक्रामेंता. त्या वडा
संक्रामेंत साष्टांग नमन करूया पूर्विल्या त्या रूपा बदला नव्यो रीती आदार्या सलवून वेचा अस्कद विश्व्या भावार्थाचे बळ दिव्या जसे बापा तसे पुता उल्हासाने स्तुती जा पदवी महिमा ससना ससना एका स्थाळ्यार हर्षिता तुका दोगांच्या स्पिरिता समासामी नावरता प्रार्थुया हे सोम्या जेजू क्रिस्ता या विच्छेद सक्रमेंत काल तुझ्या कष्टांचो उगडा आसवे आमकां सोडला तुझ्या सोडवण्याचो फळ सदांच आमचे ते आमी बगी सारको तुझ्या कुडीच्या आणि रक्ताच्या पवित्र मिस्त्याक मान करूंक आमकां दयेन फावो कर तो जियेता आनी राज करता इस्नाच्या सासना